दोंगर गेले आणि रानवटी जनावरां लोकवस्तीत रावपाक येवपाक लागल्यात। नाकेरी किटल वाठारात ब्लॅक पॅन्थर दिसलो, लोकांमदी भय पाताळला। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। देड दिसा गणपतीचे विसर्जन जाले राती आणि आज सकाळी जो नाकेरी किटल म्हूण तो वाठार आसा आणि ज्या पाठाराचेर पाठार आसा ह्या पाठाराचेर आज काळी वाघ आणि ब्लॅक पॅन्थर म्हणटात हेचे दर्शन जाले आणि हे दर्शन कितल्या लोकांक पळोवपाक मेळ्ळें। आणि हे पळयता तेणी त्या ब्लॅक पॅन्थराक आपल्या कॅमेराक टिपोवन घेतलो आणि मोबायलाचेर काडले। हांगा जी जनावरां आसात ही आतां खूब वाडले कडेन आसात आणि जालें कितें की रानाक आतां कोणाक कांयच वचोंक मेळना आनी लोक वचनाय बी आणि हेजे खातीर ही जनावरां वाडल्या आणि ती आतां सद्याक ओपनली भोंवपाक लागले कडेन आसात। तुमकां हेजे पयलीं आमी बाळ्ळी गांवांक जो ब्लॅक पॅन्थर मेळ्ळो हेजें दर्शन तुमकां आमी दाखयल्लें आणि ते कसो धरलो तोय दाखयल्लो। हेजे पयलीं आमी जाय तशे असले वाघ जे आसात हेंची दर्शन तुमकां दाखयलें आसा। इवन हांगा पट्टेरी वाघ सुद्दां आसा तेचे सुद्दां दर्शन जाल्लें, पूण ते आमकां क्लियर मेळना। आणि आमी सदांच फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक सांगतात की असली वाघ आसात, पूण फॉरेस्ट डिपार्टमेंट कोणाले आयकोन घेता ते म्हणटा असली जनावरांचे आसपास शकना म्हणून। पूण जेन्ना प्रत्येक CCTV कॅमेराक आनी अशें करून कोण मोबायलान जेन्ना कॅप्चर करता त्या टायमार तांकां कळटा की हांगा त्या तरेची जनावरां आनी वाघ जे प्रत्येक तरेचे आसात हे आसा म्हणून। पूण हो जो ब्लॅक पॅन्थर आसा हेका खंय तरी हेंचो बंदोबस्त म्हणल्यार अशें जनावरांक फ्री सोडपाक जाय। तेय आमचे सारके मनीस तांकां फक्त जनावर म्हणल्यात, पूण तांकांय खंय तरी फ्री आसपाक जाय। असली जे ब्लॅक पॅन्थर बी धरले न्हू वो खंय तरी बोंडले सारके अभयारण्या व्हरून दवरूंक जाय, ताकी जी आमची फुडली पिळगी आसा हेंकां कळपाक की असली जनावरां ह्या जाग्यार आसली आनी ही एक्चुअली मेळटात व्हडली रानाक, पूण ही आतां लोकल रानां सुद्दां पावत येयले आनी गांवांनी पावत येयले। गांवांत सुद्दां जाल्ले तुमकां आमी दाखयले कडेन आसा कशी गांवां येवन लोकांली सुणी माजरां हे व्हरतात ते। आणि हेजे खातीर फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडेन एक मागणी आसा की तेणी असली जी मेळटात ही प्रिजर्व करून दवरची, सांबाळून दवरची, जशी खंय दुसरी रानां सोडची न्हय, तांकां फक्त बोंडलो व्हरून दवरची अशें म्हणून मागतात। राना काबार केल्ल्यान रानटी जनावरांचो वावर वाडपाक लागला। ब्लॅक पॅन्थर फाटल्या कांय दिसा आदी बाळ्ळी वाठारात दिशिल्लो। रान खात्याच्या बऱ्या कामाक लागून पॅन्थराक पांजऱ्यात घालपाक यश आयले। आता नाकेरी किटल वाठारात ब्लॅक पॅन्थर दिसलो, लोक थर्र भियेल्यात। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू।